Following two fatal accidents in the state involving minors behind the wheel, police have begun cracking down on the issue. As part of a special drive today, Pernem police put up a checkpoint along the national highway. Surprisingly, several minors were booked for riding without a license. A reporter from Pernem, Sandeep Kamulkar, has more on this. Pernem police station, Pernem PI and traffic PI, actually, dogaini as national 66 highway asa. तेजेर एक बेस्ट ड्राइव केलेलो आसा. म्हणजे विदाउट हेल्मेट, विदाउट बेल्ट, ना जाल्यार कोण तरी पिवून येयला, पिवून गाडी चलयता आनी कोण डिसिप्लीन पाळयना, हेंच्या खातीर एक बऱ्यांतलो बरो ड्रायव्ह केल्लो आसा. आनी हांगा पेडणे हायवेचेर ते रावलेले आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता खूब जाणांक आडायल्ले आसा, कारण खूब जाणांचे बेल्ट ना, हेल्मेट कोण घालिना, अंडर एज गाडी चलयता आनी इतली गाडी चलयता की कोणच कोणाक पळयना. अशे कितलेशे भुरगे स्कुलान वता आनी स्कुलान वयता आसतना बापूय तेंचे कडेन व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो दिता, पूण ते गाडयो कश्यो चलयता हे बापायक खबर ना. आत्तां हांगासल्ल्यान फुड्यांतल्यान कितल्योश्यो गाडयो गेले, आडावपाक गेले पुलीस जाल्यार ते इतली फास्ट सोडटा की इतलो डेंजर की फुडल्यान जर कोणय येत जाल्यार तो मोखलोच म्हण समजा. आनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो, बुलेटी सारख्यो गाडयो. आतां हांगासरच पीआयच्या फुडल्यान कितल्योश्योच गाडयो भुरग्यांच्यो गेल्लेल्यो आसा, खूब जाणांक आडायल्ले आसा, खूब जाण रावलेले आसा, तांकां चलना दिल्लेली आसा. दुसरें एक गजाल जाल्लेली आसा, हांगासर आतां ते रावता आनी चलना दिता, पूण पयलें कितें जातालें, पयलें बुकाचेर चलना दिताले, फास्ट जाताले, पूण आतां ती मशिनरी मशीन जी वापरता ती मशीन रीड करपाक, ते कार्ड तेजे रीड करपाक, तांकां चलन दिवपाक खूब वगत लागता. तर अशें जावचें न्हय, कारण जर चलना दिवपाक जर गाडयो उबे रावता जाल्यार आनी कंजेस्टेड जाता, तांकां तें बुकच दिवपाचें अशें एक हें जाल्लेलें आसा की तांकां बूक जर दिलें जाल्यार बुकाचेर बरोवपाक बेगींतल्या बेगीन बरयलें चलन दिलें, बेगीन बरयलें चलन दिलें अशें जाता. मशीन रीड न जाल्ल्या कारणान फाटल्यान लायनी दिसता,